Tempers flared up at Mathwim Dabulim as residents along with Chikalim Panchayat member Neelam Nayak on Tuesday confronted officials of the Zuari Indian Oil Tanking Companies Limited over the continuing contamination of groundwater due to leakage of petroproducts. The residents were agitated over contamination of water from wells, nallas and other water sources, which they said had been occurring over more than 10 days. Nayak, who had filed a police complaint last week, wrote that the police are yet to register an FIR and start an investigation. She said more than 50 tankers of contaminated water have been removed by the company so far. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. ये बावड़ी कितना साल रहेगा क्लीन होने को कितना साल रहेगा कौन बोलता है 2 दिन में खत्म होएगा बावड़ी में देखिए तेल ऊपर में है वहाँ से अभी तक 2 दिन में बावड़ी कितना दिन में ये होएगा तुम्ही आता जाय तिथे आता ना जाल्यार पळय सर तुम्ही जर तरी इफेक्टिव्ह स्टेप्स घेतले न्हू जाल्यार स्प्रेड जावची ना असली आणि पण आता तुम्ही जर वॉल बंद केला म्हणता जाल्यार ते आता तो स्प्रेड कशें जाता ते स्प्रेड जावंक जायना आशिल्लें न्हू सर रायट मागीर सर just आता please तुम्ही वॉल from बंद you केला to him what are the effective steps they have taken to stop it give me action taken report what are the precautionary measures which the company is intending वास येता बांयच्या उदकान सो आतां आमकां पिवपाक नळ आमकां नळ कांय ना सगल्यांक हिंगा आनी रांदताय आमी चुलीर रांदताय भायर सो कितें जालें जाल्यार ते रिस्पॉन्सिबल घेता कितें कोत्ताय ते कांय सांगनाय आमकां कितें कोत्ताय ते रिस्पॉन्सिबल घेताय काय कितें ते आता सगळे आनी वास येता हिंगा पण सर रावपाक जायना आख्खे घरान वास पडलो रावपाक जायना वास येता हय दोळे जाताय सगळे आख्खे हें तोंड बा सगळें जाता रावपाक जायना हिंगा दिसभर रावपाक जाय आमी हिंगा केन्ना ब्लास्ट जाल्यार सांगूंक शकना आनी आमी पेशंट बसल्या ना धांवोंक पासून जावचें ना आमचे आमी जेवण व्हरता दिसता म्हाका ते कितें सांगता तेंकाच खबर 7 दीस जाले 8 दीस जाले करता म्हणटा शेवय घालता म्हाका कांय कळना कितें करता पळय ते कळ्ळें तुका हांव कितें म्हणटा तो म्हणटकूच कितें तरी बाबा हेजेर सोल्युशन काडा गोवोरमेंटाक सांगा आनी बेगीन हेजेर विलास लाया अशें म्हणून आमची मागणी कळ्ळें तुका न्हू आय थिंक ते 50 चड ट्रक गेले आसतले तेंचे आनी कोणा कडेन हांगा रेकॉर्ड ना आनी ते खंय व्हरता तेवूय आमकां खबर ना पण तेंची टीम हांगा आतां कितले दीस जाले आसा सो ते म्हणपाक कितें अंडर कंट्रोल आसा आनी कांय जावपाचें ना पळयत जाल्यार पळय आतां थंय व्हाळांतल्यान स्टार्ट जाल्लें आतां आमची हांगा प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा तितूंतल्यान पळय आतां सगळे भाटांतल्यान पास जाले आनी शेत आसा सकयल त्या शेतान सुद्दां आतां पळय थोडो हो गेल्लो हें हाडपा सॅम्पल तेकाय बी वास मारता सो म्हणजे आतां ही सगळी जमीन पिड्ड्यार जाली आनी हे तरी म्हणटा की वी आर ट्रायंग टू टेक एवरीथींग अंडर कंट्रोल पूण म्हाका कांयच दिसना की कंट्रोल बी जाला अशें आतां तांकां इतली तरी खबर आसपा जाय आशिल्ली न्ही की पायप लायन खंय फुटल्या अंडर तेंचे कंप्युटरार चॅकींग आसतलें सो तांकांच मेळना जाल्यार आमी आनी सादारण लोक आमी खंय सोदतलीं सांग आतां तेणी हैदराबाद साकून कोण तरी टीम हाडले खंय तांणी आनी ते सांगता कुछ नहीं होगा हम लोग कंट्रोल करेंगे आतां हेंच आयकत आयले आमी इतले दीस जाले सो आतां सगळे गांवचे लोकांचे मनान भीती निर्माण जाल्या कित्याक त्या सायडीच्यान आमचे व्हडले भाट म्हणटा पळय ते सगळे लोक चुलीचेर रांदता बांयचें उदक पिता थोडे घरांनी नळ सुद्दां ना आनी सगळी बांयक आतां पेट्रोलाचो वास येता समज कितें जालें जाल्यार ताका विचारलें कोण जबाबदार काय म्हणल्यार नो वी आर ट्रायंग टू सॉल्व इट हेच तेंगेलें सो आमकां तेणी बरोवन दिवचें की समज कितें जालें हांगा जाल्यार फुल्ली जबाबदार आपूण म्हणून हीच मागणी आसा ॲडमिनिस्ट्रेशना कडेन कितें मागणी आसा तुमची एडमिनिस्ट्रेशना कडेन मागणी आसा की SDM कडेन मागणी आसा की तेणी हांगा रावचें आनी पळोवपाचें हांगा एक एम्ब्युलन्स ना कोणाक समज कितें वास येवन हांगा तुमी पळया मातशे वेळ रावन सगळें तोंड बी जळटा समज कोणी कोणाक कितें जालें जाल्यार एक एम्ब्युलन्स हांगा ना सो 24 आवर्स हांगा एम्ब्युलन्स आनी डॉक्टर आसचो ही म्हाजी मागणी फायर ब्रिगेड आसताली पूण आजच ती ना सो तांचे कडेन मागणी आसा की तेणी बीन हांगा एक उदकान भरलेलो पंप दवरचो कितें समज जालें उजो लागलो कितें जालें जाल्यार कांय खंय लोक धांवतले we have directed the company to take precautionary measures right now and our disaster management officials comprising of fire and emergency service they are on the site to avoid any untoward incident. Again today evening again I have called the pollution control board officials. The villagers have complained that contamination of petroleum products have been taken place not only in the well but also in the paddy fields and nalla. So for that purpose now pollution control board officials have called today in the evening. They will again conduct one inspection and will take samples and once we receive inquiry report we will take action.
So whether there will be any complaint against the company because the pipeline is leakaging and it's very dangerous for the locals from because it's working from oil tanking to the ship. So what will you say on that? No, we have also convened one meeting with the officials of the company. We have told them to take precautionary measures. They are on the site. Their officials also are on the site. They are trying to find out what has exactly caused this petroleum leakage. And they have told me that they will resolve this issue within next 2 days. जे कितें आसा मेळटा आमकां कोण सांगता खंय मेळटा जाल्यार आमी ते इमिजिएटली एक्शन घेता थंय पावता आनी आमी कंट्रोल करपाचो प्रयत्न करता त्या हिशोबान आयजूय आमचें अजून काम चालू आसा आनी आतां लोक जमले हांगा सो तुम्ही आता कितें फुडले तांकां एश्युरन्सीस कितें दिता तुमी अश्युरन्स हांव एडमिनिस्ट्रेशना कडेन उलयतां आनी कितें अश्युरन्स दिवपाक जाय सपोर्ट दिवपाक जाय तांकां फायर ब्रिगेड जाय ते आमी दिवपाक शकता 8 दीस जाले किती दिवस झाले सांग ते. वयर आमी भायले सर्वेईंग टॅक्निक्स डिप्लॉय केल्ले आसा भायले एजन्सी येवन आपलें काम करीत आसा सो लायन 22 तारखेच्यान बंद आसा तेज्या अजून आमकां एडमिनिस्ट्रेशनान लायन बंद करपाकूच सांगलें ती बंद दवरिल्ली आसा सो सद्या काय फ्रेश पंपींग कांय जायना तातूंत भितर पूण जें कितें गेलां आनी जें कितें सकयल आमकां झरीन थ्रू झर इतली पयस आमकां जी मेळटा 600 मिटर आमची लायन आसा हांगच्यान जें कितें मेळटा तें आमी क्लियर अप चालू आसा फ्रेश पेट्रोल डिझल त्या लायनीन वचपाचें ना जो पर्यंत आमी फूल लायन टेस्ट करून आमकां एडमिनिस्ट्रेशन क्लियरन्स दिला तो पर्यंत फ्रेश कार्गो वचपाचो ना आनी अनटुवर्ड इन्सिडंट जावपाक जायना हाजी आमी सगळी प्रिकॉशन घेतात रेग्युलरली आमची पिरियोडीक चॅक्स आसता पिरियोडीक आमी चॅकींग करता हांगा कितें वेपर फॉर्म जावपाक जायना हाजी खबरदारी घेतिल्ली आसा आमी प्लस आमी प्रोएक्ट पयल्या दिसाच्यानूच सांगिल्लें आसा की जे कोणाक आमचे मनीस हांगाच आसा हांवूय चडसो हांगाच आसता मदीं एक्सकावेशन सायटीचेर वता ऑफिसान वता पूण समज कोणाक खरेंच उदकाची प्रॉब्लेम आसा आमकां हेल्प करपाक आमकां बिलकूल तातूंत कांय प्रॉब्लेम ना उदक आमी रेग्युलरली प्रोवायड करपाक रेडी